हो जो विषय जाल्लो आसा हेच्या खातीर आज आमचे अंजुनचे सगळे जाण गांवाचे भाव हांगा जमलेले आसात. म्हाका दिसता आमी गोंयकार म्हणून जितल्या भावार्थान मिलाग्री सायबिणीक तेल आनी वाती व्हांयतात तश्योच आमचे क्रिस्तांव भाव आमचे लयराईक कळे पावयता. आनी ही जी आमची युनिटी आसा ही सदांच उरपाक जाय. आज खंय तरी जो हो इन्सिडंट जाला हेका कारणीभूत कोण आसा? हांव जर सरळ सरळ सांगता की हेका कारणीभूत आसा गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. म्हाका याद जाता 2014 जेन्ना आमचे आदले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर गोंयचे मुख्यमंत्री असले तेन्ना असोच एक तोंडान सदळ मनीस प्रमोद मुतालीक म्हणून आसलो तेका ताणें बॅन केल्लो आनी 2025 प्रमोद सावंतान कितें केलें हेजे वयलो बॅन गोंयचो काडलो. आज असले लोक तेका लागून हांगा एनकरेज जावपाक लागलेले आसा. कोण तरी खट्टर म्हणून गोंयान येता तो असो एक स्टेटमेंट करता जितून आमच्या क्रिस्तांव भावाचेच न्ही तर प्रत्येक गोंयकाराची भावना हांगा दुखावले गेल्ली आसा. हांव परत एकदा मागता की 24 वरां भितर ह्या खट्टराक जर अरेस्ट जालो ना जाल्यार आमी मोर्चा घेवन मुख्यमंत्र्याच्या घरा कडेन वयतले आनी तशेंच मागता मुख्यमंत्र्या कडेन की हो जो खट्टर आसा ज्या तरेन ते प्रमोद मुतालिकाक 2014 बॅन केल्लो तसोच ह्या खट्टराकूय गोंयान येवपाचो बॅन करचो. धन्यवाद. आमच्या मिलाग्री सायबिणीचे फेस्त आनी फाल्यां आमची शिरगांवची जात्रा तेका लागून हांव आख्ख्या आमच्या गोंयच्या जनतेक सगल्यांक ह्या फेस्ताची परबी दिता. आयज हांगासर येवपाक आमकां खूब दूख लागता. कित्याक ज्या आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर हो गोंयचो साहेब म्हाका त्या गोंयच्या साहेबाचें नांव धरलेलें आसा आनी तेका लागून म्हाका चड दूख लागता. लास्ट टायम वेलिंगकरान हे गोंयच्या साहेबाचेर नाका जाल्ली उतरां उलयली आनी आख्खे आमच्या अंजुनचे भाव आमचे शिवोलचे भाव सगळे आपलो काम धंदो सोडून हांगासर सगळो आख्खो दीस काबार केलेलो आसा. आनी हे परतून आनी एक फावटी हे जे वास्को घडला अरे हांव म्हणटा आमच्या क्रिस्तांवाचेरूच तुमी आमच्या देवाक कंडेम हे करतात नाका जाल्ली उतरां उलयतात. आमी तुमच्या देवाचेर कितें तरी उलयलां. आमी सगळेच आख्खी गोंयची जनता सगळे भाव भयणां सगळे फेस्टिवलांक भाग घेतात आनी तुमी फक्त येयल्ले फाटी आमकां क्रिस्तांवाच्या देवाचेरूच तुमी सोडटात नाका जाल्ली उतरां उलयतात. पूण हे आमी आनी सहन करपाचें ना. तेन्ना हांव सीएमाक सांगता जेन्ना वास्को लास्ट टायम फादरीक खूब त्रास केले तेणें कितें तरी उतरां उलयल्लें म्हणून जाल्यार एका एकट्याक एक नाय दुसऱ्याक दुसरो नाय तें कोणें सांगलां. तेन्ना सीएमाक हांव सांगूंक सोदतां जाता ते बेगीन हो कट्टर काय हांव नको कोण फट्टर कोण पळयतो तेजेर ताबडतोब एक्शन जावपाक जाय. जे पुलीस कायद्यान पळय आसा आमी ती सगळी सेक्शनां घालून कंप्लेन दिलेले आसा. खंयची सेक्शनां ताका लागता पळय तो जो सुप्रीम कोर्टाचो हे आसा जजमेंट आसा तो आमी तेजेर मेन्शन केलेलो आसा. तेन्ना सीएमाक हांव हांगर सोडटा आख्ख्या गोंयच्या परजेच्या नांवान सांगूंक सोदता जाता तितल्या बेगीन तेजेर कारवाई कर. जाता तितले बेगीन ताका अरेस्ट कर नाजाल्यार आख्खे गोंय उठ्ठले आख्खे गोंय पेट्टले. तेन्ना हे तुज्या हातीन आसा. कित्याक तुका सांगता हांव तूं होम मिनिस्टर जावन आसा गोंयचो. जेन्ना तूं गोंयचो होम मिनिस्टर आसा गोंयान शांती हाडपाचें तुजें काम जावन आसा. आनी हांव सोदमतां तूं हे सारके कायद्याच्या हितून ताबडतोब टायम काडनाका नाजाल्यार ते कोंबयेच्या गुडान लिपतात नाजाल्यार ते आनीक खंय तरी लिपतात तसलें जावंक दिवं नाका. ताबडतोब तुमचे कडेन जायना आमकां सांगा आमी दाखयता कितें करपाचें पळय तें. लोकांक सांगा आमी करता कितें करूंक जाय पळय तें. पूण अशी आमची भावना दुखोवं नाका. आमचे जे सेंटिमेंट आसा आमी सारके दुखावले आसा आनी भोव करून आमी क्रिस्तांव भाव पळय हांगर सगळे फेस्त सोडून आमी हांगर येवचें पडलां. दूख जाता आमकां. गोंयच्या साहेबाचेर वायट उतरां तेणें उलयल्लीं आसा तेका लागून आमी ते कंडेम करून ही आमी कंप्लेन घालून ऑफिशियल आमी मागता तुजे कडेन की हेजेर प्लीज की हेजेर सायड जो कायदो पळय आसा पुलिसाचो तो कायदो तुमी सारको कायद्यान हे करपाचें इतलें. ही आमकां एक तुमकां कॉपी आमकां रिसीव कॉपी नमस्कार करता येवकार करता प्रेस हांव पार्वती नागवेकर शिवोलीम काँग्रेस ब्लॉक प्रेसिडेंट. आयज आमी अंजुना पंचायतीचेर येयल्ले आसा. आमच्या बरोबर आसा हांगा आमचे डिस्ट्रिक्टाचे प्रेसिडेंट शशांक नार्वेकर तशेंच आमचे सिनियर काँग्रेस लिडर आसा आमचे फ्रांसिस्को सर आणि आमचे ॲडवोकेट रोशन चोडणकर आमच्या बरोबर आसा आणि आमचे सगळे गावचे भाव आसा भयणां आसा.
आयज आमची जी शांतता आसा ती भंग करपाचो प्रयत्न चल्ला आनी जाता थंय धर्मा मदीं फूट घालून आमच्या लोकांक झगडपाक स्टार्ट करपाचे अशें हे 2-3 वर्सां जालीं चल्लां आनी ते आयज आमकां दूख जाता. अशें प्रत्येक आमी पंचायत पुलीस स्टेशनार वचून सगळ्यांनी निवेदन दिवपाचें केलां आनी कंप्लेंट करपाची केल्या. तेकाच लागून तशीच आमी हांगा अंजुना पुलीस स्टेशनार येयल्ली आसा आनी गांवचे आमचे लोक येयल्ले आसा. जे धर्माचेर जे उलयता खंयच्या तरी देवार नाल्यार खंयच्या धर्मार कोणी कशें कितें करचें जावन गेल्ले गोश्टी आनी परते हुसकून काडप आनी झगडी लावप हे कायद्यान रुल्सान बसना. त्याच्या बद्दल आमी कंप्लेंट दाखल करपाक येयल्ली आसा. बाकीचे फुडले सगळे आसा ते आमकां आमचे प्रेसिडेंट आसा ते आतां तुमकां मुखार सगळे सांगतले. इन एडिशन टू दॅट म्हाका इतलेंच एड करपाचें आसलें की हे जे मेन इशू जाला पळय ते सायडीक दवरपाक लागून हे मुद्दाम करता. सो जो कोण तो आतां हाडलेलो पळय तो स्पिकर इज पर्पजली ब्रॉड जस्ट टू सगळें इंटरप्ट करपाक. आमकां मेजरली लोकांक सगळ्यांक खबर आहा आमकां गोंयच्या साहेबाचो खूब मोग आसा आनी तेका लागून सगळें हे डिस्टर्ब करपाक आनी आमकां मुद्दाम टू डायवर्ट फ्रॉम द मेन टॉपीक आमकां हांगासर आज हाडलेलें आसा. आनी मेन स्पेशली ते स्टेटमेंट केला की आमकां सगळ्यांक गोंयकारांक स्पेशली क्रिस्तांवांक दुखोवपाक. तेका लागून एज अ यूथ ऑफ दीस विलेज एज अ रेजिडेंट ऑफ दीस विलेज हांवें कंप्लेंट केल्ली. जशें तुमी जाणा ती FIR ऑलरेडी रजिस्टर जाला त्या स्पिकराचेर. सो म्हाका जाय FIR जाल्ली ऑन द ऑर्गनायझर्स ऑल्सो. सो तोच म्हजो डिमांड आसलो. तेका लागून आमी आयज अलॉंग विथ द रेजिडेंट ऑफ अंजुना कंप्लेंट फायल केल्या. प्रॉब्लम इज पळय तेंचे जेन्ना थंयसर वास्को FIR रजिस्टर केली हांव कितें म्हणटा आमच्या अंजुनानूच एक 0 FIR रजिस्टर कर. नो मॅटर वेर द जुडिक्शन इज यू कॅन सेंड द FIR ओवर दे. FIR जाले ते हेचेर कोण तो कट्टर. आय वॉन्ट FIR टू बी फायल ऑन द कमिटी द ऑर्गनायझर ऑफ दॅट इव्हेंट. जे ते भायरसून भुरगे हाडटात स्कॉलर्स हाडटात आमच्या गोवान स्कॉलर्स ना सर जे ते भायले हाडटात तांकां सांगतात आनी दे आर टॉकिंग ऑन आर सेंटिमेंट्स फॉर वॉट. तुम्ही तुमच्या देवाच्या हाडपाक हाडला न्हू सांगपाक ते सांगा तुमी. वाय all of a sudden coming on our sentiments on our Saint Francis Xavier for what? परते तुम्ही येता आमच्या Saint Francis Xavier येतात. परते सर few 1 year back सेम इन्सिडंट जाल्लो तेन्ना तो खबर आसतली कितें जाला ते आमच्या गोवान ऑल ओव्हर गोवान. आतां परते सर सेम टेन्शन जाता. कित्याक म्हणून हे न्हू तुमकां मिडियाक सांगूंक सोदता हे जे मेजर इश्यूज आसात पळय ते डायवर्ट करपाक आमकां हांगासर हाडल्या. डायवर्ट करपाक हाडल्या. जे आमच्या गोवान क्रिस्तांव भाव आसात हे आमकां भियेतात. ओके मेजॉरिटी तुम्ही हिंदू आसात नो प्रॉब्लेम कांयच प्रॉब्लेम ना आमकां. आमी मानता वी रिस्पेक्ट ईच एंड एवरी रिलीजन ऑफ अस. बट अशें करपाक जायना. अगेन एंड अगेन तुम्ही सेंट फ्रांसीस झेवियर येतात आमकां कॅथलिकांकूच टार्गेट कित्याक करतात फॉर वॉट वाय गरजूच ना न्हू. दीस इज डन टू डायवर्ट ऑल द मेजर इश्यूज सो दॅट आमचे हे सगळे गांवांतले ऑल गोवन्स वील बी फायटींग ऑल ओवर द इश्यूज आनी सगळे गोवन फिरून हीस कम्युनिटीज आपण केले सो दॅट मेजर इश्यूज आर डायवर्टेड. सगळे लोक गांवचे लोक ऑल द गोवन्स विल बी बिझी टू फाइट अगेन्स्ट दिस एंड दे विल बी एबल टू डू समथिंग एल्स ओवर देयर. थँक्यू. आयज लायराईची जात्रा आणि तशीच मिलाग्रिसाचे फेस्त आणि ह्या दिसा आमकां ही असल्या टायपची कंप्लेंट फायल करचे पडटा. हे सगळ्यात गोंयच्या लोकांक सगळ्यांक दुःखाची गोष्ट. आमी काल एक स्टेटमेंट आयकला जितून हांव ते शब्द रिपीट करूं शकना कित्याक इतले बुरशे आणि इतले डेरोगेटरी म्हणटात असले स्टेटमेंट आमच्या गोंयच्या साहेबाचे अगेन्स्ट उलयल्यात ते हांव रिपीट करून तेका इतले इम्पोर्टन्स दिवंक सोदिना. म्हटल्यार ही आयजूच न्हू पण ही रिपिटेडली आमी लास्ट 3-4 वर्सां पळयता की आमच्या गोंयान स्पिरिच्युअल डेस्टिनेशन म्हणून आमचे गव्हर्मेंट हांगा म्हणटात स्पिरिच्युअल डेस्टिनेशन आणि हांगासर कोण कोण स्पिकर हाडटा. गुढी पाडवाच्या दिसा म्हापशा प्रोग्रामाकूय अशीच कोण तरी एकटी हरियाणाची एकटी कोण तरी येयल्ली तिणें अशें स्टेटमेंट केलें की गोंया आमकां दिसलेलें की सामकें फालतू म्हणून स्टेजीर बसून तिणें स्टेटमेंट केला. तशेंच काल हो जो खट्टर कोण आसा पळय तेणें येवन अशें तिलक मैदानार स्टेटमेंट केला. पयलीं म्हणजे हांव एज अ इंडिविज्युअल गोंयकार म्हणून हे कंडेम करता. आमची पार्टी हे कंडेम करता. आमी आयज एक डिसिजन घेतला की सगळे ऑल ओवर गोवा जे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे पुलीस स्टेशन आसा पळय तितल्या सगळ्याच पुलीस स्टेशनार वचून ही आमी कंप्लेंट फायल करतले. एक म्हणजे गोवाची हिस्ट्री जी आसा ती सदांच हार्मोनियसली सगळ्यांनी वांगडा रावपाची हिस्ट्री आसा. हांव स्वता सेंट ब्रिटो स्कुलान शिकलेलो आसा. म्हाजे सगळे फ्रेंड हिंदू मुस्लीम सगळ्या रिलिजनाचे आसात आणि त्या असल्या स्टेटीन येवन असले स्टेटमेंट करपाचे हे सामके शॉकिंग. आणि फाटल्यान 3 आमचे आमदार थंयसरले बसलेले हे वॉज आनीक शॉकिंग. तितून आमचो कॅथलीक
भाव एक मोविन गुदिनो बसलेलो, दाजी साळकार बसलेलो आणि संकल्प आमोणकर बसलेलो. हेंका तिगांक थंय लज दिसोंक ना हे स्टेटमेंट फुडल्यान करता आसतना एटलिस्ट स्टेजी वयरसून तेंच्यांनी उठोन वयपाचें आसलें. तेंच्या पार्टीन तेंकां केन्नाच डायरेक्शन दिवचें ना की हे स्टेटमेंट तुमी कंडेम करा म्हणून. कित्याक तेंकां लजूच ना, ते अख्ख्या पार्टीक लज ना. हे ऑल ओव्हर इंडिया सगळी कडेन चालू आहा. वास्कोन लास्ट टायम तेंच्यांनी इवन रोजा चालू आसतना अशेंच ट्राय केल्ले की रायट्स क्रिएट करपाक. सो आमी ही कंप्लेन फायल केल्या आयज अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर. आमी डिमांड केला पुलीस PI कडेन की तेंच्यांनी FIR रेजिस्टर करचो आणि रिलिजियस सेंटिमेंट जे हर्ट जाता न्हू ते सगळी कडेन ऑल ओव्हर गोवा हर्ट जाले आहेत. सो त्या डायरेक्शनान पुलिसान इमिजिएटली इन्व्हेस्टिगेशन करून तेका अरेस्ट करचे म्हणून. आणि तुमचे कितें म्हणणें आहा पळय हितून ते हांव कायदेशीर धाडून दिता वास्को कायद्यान पळय साहेब कॉपी हाड FIR कॉपी हाड. हे पळय कायद्यान पळय कितें सेक्शनां लागता ती आमी ऑलरेडी मेन्शन केलेली केल्ली आसा. आसा. ओके, हेच कायद्या प्रमाणे आमी ते हे करता की आमी इतलेच आसा तेचेर ताबडतोब एक्शन जावपाक जाय. तर वास्को पुजो कंप्लेन केल्या दॅट इज इन रिस्पेक्ट ऑफ बिकॉज द लोकेशन वॉज ओवर देर. रिलिजियस सेंटिमेंट्स आर हर्ट ऑफ पीपल ऑल ओवर गोवा. So that section is to be accordingly registered here also. Your as far as तुम्ही म्हणता पळय थंय धाडपाक जाय that will be insofar as amongst your department you do that communication, there is no difficulty. But people all over Goa have been hurt because of this. People from each and every wado, each and every lane, each and every constituency and each and every corner have been hurt. So under the sections which we have quoted here, the case has to be registered in this police station because the religious sentiments are hurt in this within your jurisdiction also. So trying to club that together to make it into one case just because somebody has filed in Vasco is not correct. The sections which relate to hurting religious sentiments, it is to be registered at the place where the religious sentiments are hurt. Somebody may make a statement somewhere outside Goa also. I can still come before this police station and file a complaint if I am a resident of this area. So FIR and the case has to be registered in this police station. Internally, whatever the police is doing investigation, whether you all club it together, don't, that is not our concern. That you all can carry on. But we demand that this FIR has to be registered here and that person should be arrested and put behind bars immediately. Because these kind of statements that organization is calling people from outside in the garb of doing Dev Parshuram's program. There are 3 ministers sitting there in the background, shameless you must call them, and they are not even condemning this incident. So as far as the sentiments, religious sentiments are concerned within your jurisdiction and the police station here, let the FIR be registered here separately. That what is going on in Vasco and what investigation they do, that is separate for them.